तो आता सध्या काम बंद आसा ते जाल्या उपरांत हांकां सारके उदी घेतले अशें तेंचें म्हणणें आसा। हांव इतली म्हाजी जी कोण आमची शिवलची MLA आसा डिलायला लोबो तिका हांव सांगूंक सोदतां प्रत्येक म्हयन्याक ती आपले जे कितें शिवोलीन काम करता ते काम ती सारकी वेवस्थीत बरयता आनी सगळ्याक घालता आपलो रील नाल्यार खंयच्या सायडीक जो रोड जाला खंयच्या सायडीक जो डेवलपमेंट जाला तेचो बरो एक रील करता आनी आख्ख्या शिवोलीक न्हू फेसबुकार इंस्टाग्रामार सगळ्याक तो घोळात आसता। पण हांव तिका एक सांगूंक सोदतां ही गोश्ट बरीच आसा तुवें जें काम केलां तें तुवें लोकां मुखार मांडूंकूच जाय पण अशे जे लोक आसा जे आजुनूय तूं थंय MLA आसतना उदकाक वंचीत आसा आनी ते तुजे वोटर आसा हे 100 फावटी हांगा येवन गेले PWDन ह्या लोकांक एक दीस तरी येवन मेळपाचें कशें तुका दिसूंक ना? ह्या लोकांक जर ही मनीस येवन थंय उयेली मारतालो तो पंच खंयचो तो वॉर्ड खंयचो ती खंयची पंचायत जाल्यार थंय वचून आमी विजीट करया अशें दिसूंक ना? एक पंचायतीन सगळ्यांक तिणी आपयलें आनी सांगलें जो पर्यंत तेच्या मिस्टरान सांगलें थंय येवन जो पर्यंत त्या एरियेंतले बिल्डिंग्स जे आसा ते जो पर्यंत बंद जायना तो पर्यंत तुमकां हांगा केन्नाच उदी घेवचें ना। हे कोणी सांगप? हे आमी सांगप आमकां हे बिल्डिंग्स आहा ते बंद करा हे भायल्या लोकांक तुमी बांदूंक दिता ते बंद करा आमचें उदीक कमी जाता हे MLAनी नाल्यार मंत्र्यांनी आमकां सांगप ना कारण थंय जे पळय बांदपाक परमिशना ह्या पंचायती सरपंचाची मंत्र्याची MLAचीच आसता तेंच्या शिवाय जायना सो हे ते खंयचे बिल्डिंगे बंद करपाचे खंयच्या भायल्या मनशाक आपल्या एरियेन येवपाक बंद करपाचे हे एका MLAचेर आसता आनी त्या MLAन आमचें रक्षण करपाक जाय म्हणून आमी वोट करीत आसता। पंचायतीचें काम कितें हे प्रत्येकान म्हाका दिसता जाणीव करून घेवपाची गरज आसा तांकां खबर ना पंच म्हणजे कितें 4 वोटर म्हाका पडले तेचेर हांव हेल्प करतलें 5 वोट पडोवंक ना ताका हांव हेल्प करची ना हे न्हू मुख्यमंत्री कोणाचो आमचो सगळ्यांचो आमचो हक आसा जितलो त्या पार्टेंतल्या लोकांचो हक आसा तितलो ऑपोजिशनाचो आमचो हक आसा तेंचेर मुख्यमंत्री आमचो MP PM आसा आमचो MLA सुद्दां शिवलची आसा ती आमची आमी ना म्हणू शकना हांव खंयच्या दुसऱ्या पार्टेक काम करूं पण आमचो तिचेर तितलोच हक्क आसा कारण तेणी काँग्रेस पक्षाक रिजायन दिवन ती वचोंक ना काँग्रेस पक्षाक रिजायन दिवन काँग्रेस पक्ष सोडूंक ना तेणी सो आमचो हक आसा आमी आमचे प्रश्न हांगा मांडटलेच जशें ती आपलो डेव्हलपमेंट केल्लो रील आसा तो सगळ्याक गुवयता तसोच ह्या लोकांचोय रील तेणी घेवचो ह्या लोकांचो एक रील करचो ज्या एरियेक उदीक ना त्या एरियेचे उदीक 2 वर्सां इलेक्शनाक आसा तिणी रील करचो आनी फुडल्या 2 वर्सांक तिणी तो रील रिपीट तिचो इम्पॅक्ट म्हणून दाखोवपाचो पळय अमक्या कडेन अमकी हुयेली मारताली आयज हांवें थंय उदीक दिलें अमक्या कडेन अमके हुयेली मारताली थंय उदीक दिलें हे एरियेक हांवें उदीक दिलें इतल्या वर्सां थंय उदीक नासलें हे तिणी दाखोवन दिवचें तिची वोट तिका पडटली। मार्च एंडिंगान सॉल्व करता मार्च सोंपलो एप्रील सोंपलो मे सोंपलो अजून थेमो येना तिका तिणी येवन ती आमचे पयलें मे खंय उदीक खंय ना पयलें तिणें ते सुपरवायझर हाडलो ताका सांगलें एका दिवस सोड म्हणून खंय उदीक हांगा मागीर आमी हांगा येयले हांगा म्हणून 10 दिसांनी सॉल्व करता फाटल्याक 1 म्हयनो जावं हांगा येयले आमी 7 म्हयने असं थेमो उदकाक ना 7 म्हयने कारण कितें आतां उदक ना न्ही हॉटेलां पण असं न्ही हॉटेलां येतात तांकां सगळी पंचायत डिलायला लोबो आनी हे पंच आमचे पंच कितें म्हणटा तुमचे पंच कितें म्हणटा आमचें आयकूनच घेयना पंच आयकून घेयना आनी आमदार लोक टँकर धाड म्हटल्यार ताका लोक जाय दिसता उदकाचो घोड ना आमकां उदीक तोंडान घालतले जाल्यार घोड ना आमी उदकाक रडटा अशें उदीक ते उदीक खंयचे घेतली पयशे आसांक नाका आमचे कडेन ते उदीक घेवपाक सदां उठा टँकर आफयल्यार टँकर येयना सांगा म्हाका हें कितें सदां उठान हें कितें म्हाजे इतले देवतेक आहा घर जाल्यार म्हाका उदीक येयना सगळो लोक म्हाज्या उदीक घरा आतां वर्स जालें बिलां खंयची फारीक करूं ती कोण फारीक करतालो बिलां कित्याक धाडटा आतां कितें सांगलां तेंच्यांनी 7 म्हयने जाय सर आतां कितें सांगलां तेंच्यांनी येयल्या तेणी कोण मेळ्ळा आमकां वयर कोणूच ना तनय सर आत्ता आयला न्हू तो सांगला आपूण आतां ते काम चालू आहा काम कंप्लीट करता तुमकां उदक येतलें 4 दिसांनी आतां येता सदां उदीक आमकां ती पायपां काडून दुसरी घालून तेन्ना ते टाकयेचें उदीक हे पार्वती आमकां उदीक धाडटा ताका कोण धाडून दिना सांगून आमी आतां 1 म्हयनो जालो येवन गेल्ली त्या पयलीं येयल्ली अशी आमी दिलायलाशीन गेली ते कळंगोटी गेली खंय भोंवता आमी तेका उदकाक लागून खूब कडेन गेली तो पंचायतीन प्रॉब्लेम कितले दिसतले 7 म्हयने
सांगतो आमकां 7 महिने झाले. 7-8 महिने आमकां उदक ना आता 7-8 महिने झाले. म्हाका आतां वर्स जाले उदीक ना. पयऱ्याच्या पयरे आमी टँकर घेता हे कोणा कोण एका विलांक वयतात घेवन तेंचे कडेन परतता बाबा इल्ले उरले जाल्यार आमकां घाला रे रातच्या 3 2 ते आमकां इल्ले इल्ले उदीक हाडून दिता आनी ह्यो धाडटा आमकां सर धाडटा एक टँकर धाडटा 5 घरांक 1000 लिटर उदीक दिता. 1 लिटर उदीक 2 जाणां भुरगीं आनी 6 जाणां आमी 8 जाणांक कशें पावतले कितले दीस पावतले ते सांगा. गांवच्या लोकांनी मरपाचें आनी भायल्या लोकांनी एन्जॉय करपाचें. विलांक उदीक दिना न्हू कित्याक तांकां फायदो आहा म्हणून तेंच्यांनी विलांक उदीक दिला. तेन्ना म्हाका कितें सांगलें मायकोल्लो कोण सांगलें विलांक उदीक दिला तुमी म्हटलें तुमकां फायदो आहा म्हणून तुका म्हणलें केन्नाच उदीक घेवचें ना. कित्याक घेवचें ना काय म्हटलें आमचे म्हणजे इंजिनियरान सगळे 15 वर्सां जालीं म्हणजे तो उदकाचो बंदोबस्त केला. सकाळीं 7 येताले 11 वयताले रातचे 6 येताले 7 येताले सकाळीं 7 वयताले आसर तुमकां उदीक पुरो म्हणून. आनी तेन्ना ताका आमी घरा कडेन येयलो आमी सगळे अभिन येयल्ले तेन्ना वाघ सुरी आमी सगळे येयल्या कामरां तेन्ना सगळे हातून आमी गेल्लीं. मागीर तेणे आमी उदीक सॉल्व करिना म्हणून तेणे पुलीस प्रशासन आपयलें आमकां. आमी हांवें तांकां अर्दी तुमी भायल्या अर्दी आमी भितर रावता म्हटलें वो कितें खातात चवथीक सुद्दां इल्लें उदीक मेळना गणपती तुळशी गड्डी घालतले जाल्यार म्हणून तेणे आमचो सोय केल्ली. उदक कोण कोण पळयता ना उदक कोण येतले पळयता म्हणटा हाडटा तेकाच बाबा तिथं मागीर मागीर आवाजूच ना.